नमस्कार मॅडम. सध्या BLO जो आत्महत्या करता तेजे फाटले कारण कितें आसूंक शकता? पळय BLO आत्महत्या करता म्हणजे एक तर तांकां टेन्शन दिलें आसता आनी BLO म्हणजे कितें दारादारांनी वचून लोकांचे इलेक्शन रोलार नांव घालपाचें, नांव कमी करपाचें, कोण मेलो जाल्यार तेजें काडपाचें, कोण लग्न जावन गेल्या जाल्यार म्हायती दिवपाची, कितें मॅरेज बिरेज अशें म्हण ही सगळी म्हायती पळय आसा ते BLO करता. आनी आतां आमी तुमकां पळयल्या काल पेपरान पळयलें, मागीर तेच्या पयले दिसा आमी फेसबुकाचेर हेजेर पळयलें, इंस्टाग्रामाचेर पळयलें की BLO पळय आसा खुबश्या जाग्यार म्हणजे स्टेटीन अशें गुजरात म्हण नाका आनी खंय खंय म्हूण सांगू नाका, बिहार म्हण नाका, आत्महत्या केले अशें म्हणून आमी पळयलें. 15-15, 16-16 भुरगे आत्महत्या केले म्हणून कालच्या पेपरार आसलें. आज आनी कितल्या लोकांनी आत्महत्या केले म्हणून कळटा. कितें अशें जालें हें एक टेन्शन. BLO जे सरकारी नोकरी करतात हेंच्यांनी आत्महत्या केली जाल्यार हेजी चवकशी कोणें करपाची? इलेक्शन कमिशनर आसा तेणें ही चवकशी करपाची. बाबा हे सगळें काम करपी आसा हे जर आत्महत्या करता जाल्यार हेका कारण कितें? कारण कितें? कितें हेंचेर दबाव आसा? कोण हेंकां हॅरसमेंट करता? कोण हेंकां त्रास करता? आनी हेंकां कोण जबरदस्ती करता? म्हणजे हेच बरया तेच बरया, ते काडा हेका भायर काडा, इतली नांवां ॲड करा, विदावट पेपर नासतना फक्त आधार कार्डाचेर ते बी डुप्लिकेट आधार कार्डाचेर तुमी नांवां घाला. आनी जे सिन्सियर ऑफिसर आसता पळय तांकां टेन्शन जाता. सिन्सियर ऑफिसर ते असले नाका जाल्ले काम करपाक सोदिना. मागीर शेवटी नाइलाज न्ही का जर तांकां धमकी बी दिता आसतली तांकां की तुज्या आपूण असो करतलो, तुज्या आपूण तशें करतलो, या तर ते BLO तेंच्या अंडर वेवस्थीत काम करिना म्हणून ताका आत्महत्या करपाचें प्रोत्साहन केलां. ही चवकशी करे म्हण जाल्यार इलेक्शन कमिशनरान चवकशी करपाक नाका. आयोग कितें करता? आयोग न्हिदो काडटा. फक्त खंय हें आसा ताका विचारलेल्या ओट चोरी जाता म्हटलेलें तेजें कांय आन्सर आसना. तो आपल्याला आनी ताकाच लागून तेणें आतां तेंचेर दबाव घातला आसतलो आनी हेकाच लागून ते स्ट्रेस जाले आसतले. घरा कडली कटकट, आवय बापूय बरे नासलेले आसता, बायल बरी नासलेली आसता, अशी कितले तरी हें आसता. भुरग्यांचें टेन्शन आसता आनी तितून हें सरकाराचें टेन्शन, हें आयोगा टेन्शन. मागीर त्या लोकांनी करप कितें? आतां आमच्या गोंयांत सुद्दां दोगा तिगा जाणांनी हांगासर मामलेदारान बी हें दिलां, नोटीस म्हणजे मेमो दिला म्हणून आमी आयकता. हें कितें करपाचें? तुमकां खबर आहा जॉब पर स्कॅम पळय आसलेले त्या सतर्करान आत्महत्या केली म्हणून सांगता. ताका आत्महत्या करपाक कोणी तरी प्रोत्साहन केलें. आज पर्यंत ती क्लियर केस काय जाना. तशेंच हे लोकांक हे BLO आज आत्महत्या करता ताका कारण एकूच की तेंचेर दबाव चड आसलेल्या कारणान, तांकां धमकी दिल्या कारणान, तेंच्या कामाचेर हेचेर अशें करा आनी तशें करा अशें म्हणून जेन्ना हें करता ताका लागून तांकां शेवटी नाइलाज. पण हांव जाल्यार अशें म्हणटा हे आत्महत्या करच्या परस तेंच्यांनी सगळ्यांनी मिळून एक लॅटर बरोवन अशें जर व्हिडिओ केल्लो आनी सरकाराक दाखयल्लें की हेंच्या सरकाराच्या हेका लागून आमी अशें करता आनी आमकां ताकाच लागून आत्महत्या करचें पडटा अशें बी करतले आमी 2 दिसां भितर जर सरकार सुदारना, आयोगान जर आमचेर दबाव इतलो घालिनासतना आमच्या मर्जी प्रमाणे आमी काम करतले, करूंक आमकां जर दिवंक ना जाल्यार आमी आत्महत्या करून म्हणूंक जाय आसलें तेंच्यांनी. कट करून जीव काडून दिलो, जीव गेलो. तुमच्या भुरग्या वेळांचें कितें? तुज्या बायलेचें कितें? तुज्या आवयचें कितें? कित्याक जीव दिवंक जाय आसलो? म्हणजे कितें समरे आत्महत्या करपाक प्रोत्साहन करप, कोणाक तरी दबाव घालप हो एक व्हडलो गुन्यांव आसा. म्हणजे मारून उडोवपा सारकें अटेम्प्ट टू मर्डर असो कसो हें दिसता. आनी सरकारान खरें म्हणलें जाल्यार हेजेर दखल घेवपाची गरज आसा. आज सरकार लिपोवन दवरपाचें तें पळयता. कित्याक? तेंचें सरकार आसतना हें अशें जावप लज. आतां ते कितें म्हणटा मोदी हे तो मुमकीन आहे. हे मुमकीन? लोकांक असले मारून उडोवपाचें मुमकीन? कसलें मुमकीन हें? आतां हांवें 2-3 ऑफिसांनी आमदाराच्या ऑफिसांनी म्हाका असो न्यूज येयला की थंय BLO आनी तेंचे कार्यकर्त्यांक घेवन थंय बसतात आनी थंय टीक मारतात कोणाक काडून उडोवपाचें आनी कोणाक दवरपाचें म्हणून. दुसरी गजाल आनी एक आसा. आतां आमचे थोडे भुरगे भायर शिकपाक आसा. मजा पळय, थोडे भुरगे आमचे भायर शिकपाक आसा. थोडे भुरगे आमचे खंय तरी जॉबाक गेल्ले आसता. कोण तरी हॉस्पिटलान आसतलो आनी कोण तरी चेडवागेर गेल्लो आसतलो, कोण तरी आनी खंय गेल्ले आसता. ह्यो सगळ्यो गजाली आतां BLOचें जें नांव बरोवपाचें आसा एकूच म्हयन्याक लागून हेंच्यांनी कित्याक दवरला? कित्याक हेंच्यांनी कंटिन्यू आसुनी म्हणून सोडून जेका ही फॉर्मां घेवन आपली नांवां भरून दिवपाक जाय हें सरकार कित्याक करिना? कित्याक ही नाटकां करता? म्हणजे कितें दाखोवंक जाता? आमचे गोंयचे भुरगे पुना गेल्ले आसा, बेंगलोर गेल्ले आहा जॉबाक. तुमी तर पाड घातला सगळे गोंयान कांय मेळना जाल्यार एकाच म्हयन्या भितर दिना जाल्यार मागीर नांव कट जातलें. अरे
कोण तरी बिराडाक चेंज केलो ना एखादो पेशंट आसतलो हॉस्पिटलान 2-3 आनी तेज्या राज्याक खबरूच आसचें ना हे फॉर्म भरून दिवपाचे असले तसले आनी तुमचो हो दबाव मागीर ते बियोलोन कितें करपाचें बियोलोन करपाचें कितें आमदाराचें आयकपाचें आमदाराचें आयकोन तुमी हें करता फाल्यां तो आमदार म्हणजे आपली खुर्ची परत ते लोक तीच दवरपाक पाड घालपाक परत गोंयचे एक परत येवपाक जाय असलें दिसता व्हडले रामाचे मरे आतां ते लोक इतलो हें करता रामाचें नांव घेता ते लोक पूण हेंची वृत्ती आहा ती रावणाची अशें दिसता हिंदू हिंदू म्हणून न्हू हिंदूंकूच सगळ्यांक काबार करता आतां पळय लंडन कितले लोक गेल्ले आसा न्हू चेडवा कडेन म्हणून 3 म्हयने 2 म्हयने गेले तेंच्यांनी येवन आतां फॉर्म भरपाक नाका ती जर येवना तेंची नांव कट म्हणजे कितें समज आतां बॉम्बे कोण वखदाक लागून गेला एक फावटी 6 म्हयने हॉस्पिटलान रावचें पडटा कोण बेंगळूर वता कोण केळीन वयता त्या लोकांक जर कळोंक ना जाल्यार करप कितें सरकारान खरें हेजेर लक्ष घालूंक जाय दोवंक जाय तांकां वर्सभरांनी परत एनावन्स करीत रावंक जाय नांवां कोणाची घालूंक ना ती घालात नांवां कोणाची घालूंक ना ती घालात अशें म्हणून एखाद्या वेळार बिराड चेंज केल्ले आसता लोकांनी तें हें करपाचें ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा ते खरें म्हणून जाल्यार सरकाराक बारीकान लक्ष घालूंक जाय तो म्हाजो मनीस न्हू तो तेंचो त्या पार्टीक वावरता त्या पार्टीक वावरता हें पयलीं सोदून काडटात हेंकां बियोलोंक पळय दवरल्या हे लोक पयलीं सोदून काडटात कितें म्हणून तो आमच्या पार्टीक काम करता आमकां लागून काम करता काय दुसऱ्या पार्टी वांगडा भोंवता तेजो भाव कोणा वांगडा भोंवता तिची भयण कोणा असले करून न्ही नांवाची कटींग करता ह्यो खरें म्हणून जाल्यार न्ही काळजी घेवप लोकांक जागृत जावपाची आज गरज आसा आज बियोलो मरता फाल्यां तुमकां मरोन घालपाक हे लोक फाटीं फुडें जावचे ना म्हणून लोकांनी सादूर जावप ही फॉर्मां भरपाची आसा ती टायमार भरात कित्याक टायम जाल्यार जाता पण ती भरपाक गरज आसा ना कोण तरी कोर्टान वयतलो हे बियोलो आज पळय नखरे करता थोडे बियोलो सामके दादागिरी करतात खंय आमकां सांगलां आमी कितें करपाचें असलें बी तुमी घरा कडेन बरो रावंक जाय तुमी घरा कडेन रावंक जाय म्हणजे कितें अशें आयकूंक मेळ्ळां मॅडम की खंय तरी म्हाका आयकूंक जातालें की तेजो चेडो एकटो शिकलेलो घरांत कोण शिकलेलो ना आनी ते बियोलो हांगाच खंय कुडका सायडीचो तो डायरेक्ट सांगता खंय जाणटेली की तुमी जेवपाक टायम आसता तुमकां बरोवपाक टायम आसता अशें रफली उलोवंक मेळना बियोलो सांगता न्हू बियोलो थोडे दादागिरी करता आनी लोकांक नाका जाली उतरां दिता तुजे चेड्याक ना जाल्यार आमी कितें करपाचें तुमी कितें जेवपाक टायम आसा जाल्यार आमी कितें करपाचें ही उतरां न्हू तुमी सरकारी हें नोकर आनी ते सरकार कोण आमी सरकार उगडास दवर आनी तूं आमचो नोकर जाल्यार तूं वेवस्थीत ते फॉर्मां बिमां लोकांची भरून दी कित्याक ते हें करून दिता म्हणजे तूं एम एल एचो सोयरो म्हणून तूं हे लोकांक अशीं उतरां दिता म्हाका एकूच सांगपाचें आसा लोकांनी बियोलोन फॉर्म दिल्या उपरांत ते केन्ना हाडून दिता कितें जाता ताका टायम दवरचो न्हू लोक उशीर जाता फाटीं जाता तुवें वाटली मरे तुजी फॉर्मां वाटली मरे परत म्हयन्यान एकदां चक्कर लावन पळय कोणाची मेळटा ती घे कळ्ळें तुका रातच्यो वच ती चॅक कर तशें करून तूं घे तूं लोकांक जबरदस्ती करूंक जाता तूं एम एल ए सांगता तसो इशाऱ्यान नाचता तूं आतां बियोलोच्या कामां तुमी सांगला थोडे लोक शिकलेले नासता बियोलोनी कितें काम करचें एक्चुअली पळय बियोलोन फॉर्म जे दिला गव्हर्मेंटान आतां तेतून पयलींचो 2000 पासून तुजें नांव आसा काय ना तें व्हेरीफाय करपाचें काम बियोलो तो करतलो आनी तुमचो आतांचें कितें आसा समज तुमी लग्न जाल्लें आसा जावं तुमचें नांव कितें चेंज केलें तें तुमी मेन्शन करपाचें आनी वयर तुमचें आधार कार्ड इलेक्शन कार्ड ते सगळें लावपाचें आनी तुमी बियोलोच्या हातीन तें दिवपाचें बियोलोन एकूच व्हेरीफाय करपाचें 2000 तेजें नांव आसा काय ना पूण म्हाका कळना सरकाराचें 2000 म्हणजे 20-25 वर्सां पयलींचें तुका कित्याक जाय अरे काल पयरिल्ल्यांची तुमी तेतून 0 हितून तुमी नांवां भरलीं तुमकां जाय म्हणून ते 5-5, 6-6 हजार तुमी जीं नांवां भरल्या ते कॅसिनोन जेन्ना भुरगीं कामाक आसलेलीं 900-700 ते ओरिसाचे तेंची नांवां भरूंक नासलेलीं परवरी आनी मागीर हांवें बोवाळ मारली म्हणून सगळीं कॅन्सल करूंक नासली असले तुमी भरल्या आनी तुमकां म्हयनो आनी 2 म्हयने कित्याक जाय तुमी व्हरोन फॉर्म दिया लोक हाडून भरून दिता म्हयनो जावनी 2 म्हयने जावनी वर्सभर कितें आहा आनी आतां हे बूक जावचो ना हो 27 मेळटले खंय हे आतां न्हू कित्याक तुमी 1 म्हयन्याची तयारी करता असलो तुमकां कितें हुस्को लागला म्हणजे लोक गोंयान आसा काय ना तें पळोवन सगळें तुमी हें करता पळय खंय तरी मरे सरकाराक दिसता की आपणे सगळी घाई करप म्हणून कित्याक वोट चोरीचो तेंचेर आरोप लागला आतां 15-15, 16-16 भुरगे बियोलो ते खंयच्या स्टेटीन मेल्या आनी तिसरो आतां हे लोकांक दादागिरी करता ते असले सगळे स्टॉप करपाक जाय लोक हेतून सावधान जावपाक जाय
आनी ही फॉर्मां आसा ती बरे भशेन भरून दिवपाक जाय आनी आपले वोटींग लिस्टार नांव आसा काय ना तें पळोवपाक जाय.